सोडचना सोडचना रे सोडचना We want justice. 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 Hey. सगळ्यांनी मागता मातशें गोंयच बसचें म्हणून रस्त्यार पंचादा नमस्कार आणि आखे गोंयचे पोरचेक आखे इंडियेचे आनी संवसाराचे पोरचेक नमस्कार कित्याक हो गोंयच साहेब म्हणटा आमगे गोंयकाराक न्हू तो आख्खो संवसाराचो आनी आख्खे गोंयकार आख्खो संवसार गोंयच पायक मान आनी रिस्पेक्ट दिता सगळे त्या थंय क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव मुस्लीम भाव सगळे एका जात कात धर्म लागला आनी पयर सांगलो ते भाशेन हांव क्रिस्तांव मान उबी मानान क्रिस्तांव आनी जेन्ना म्हगे धर्माक म्हगे देवाक म्हगे सांताक कोणूय कितें म्हणटा एज अ Catholic, as a Christian, it is my duty to be with my faith. आणि म्हाका दिसता तेश कोन्न हांव तेश कोन्न दुसऱ्या धर्माच्या दुसऱ्या जाती कातीच्या भावांनी आपणा धर्मा पासत उबो रावपा जाय तितून आमी कांय म्हणय तूं कोणाकूय देव मान कोणाकूय आपणालो सांत मान आमकां प्रॉब्लम आहा बट जेन्ना हांव म्हगे मनशाक सांत फ्रांसिसाक हांव म्हगे सांत म्हूण मागता म्हाका म्हगे सांताचे दुसऱ्या मनशान बोट दाखोवपा येना दुसऱ्या मनशाक उलोवपा येना जेन्ना आमी कोणाचे धर्माचेर उलयनाय तशें आमकांय दिसता दुसऱ्यांनी आमच्या धर्माचेर आमच्या सांताचेर उलोवपा येना आनी वेलिंगकाराक हे जाणटी पिरायेर 70-5 वर्सां पिरायेर म्हाका दिसता कसली खाज आहा म्हूण खबर ना एक्चुअली ताणें हे पिरायेर तेगे नात्रां बित्रां पयली बायली कोण आहलो तेगे नात्रां बित्रां तेंचे बरा बसोन टायम पास करपाचो असले गोंया हो इश्यूज करपान कितले इश्यूज आहाय मरे वेलिंगकारान तूं घेतलो जाल्यार आमगे गोंय काबार जावन वयता आमगे भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट ना रस्त्यार डेथ जाताय रेप जाताय डेकोल्टी जाताय हे इश्यू घे मरे तूं तर एक सोशल मनीस शिकणार मनीस तूं तरी जर बरो मनीस आलो शिकपा आलो हे इश्यूज घे गोंय पासत तूं हे नाकालो इश्यूज घेवन कोणा सुसेक पेडयता हे कोराचेर आमी गोंयकार हिंग आतां रस्त्यार आहाय कित्याक पासत तूं हे तुजे पासत म्हाका दिसता तुका तरी थोडी तरी लॉ जाल्यार कोट्टीभर नाका उदकां तुवें नाक घाल तुगेले जीव दिवपाक इतली तुगे परिस्थिती तुका तरी थोडो रेस्पेद आहा जाल्यार तुवें तुका रेस्पेद तुका तरी थोडो तुगे प्रोफेसर म्हणून रेस्पेद जाल्यार कोट्ट्यांक उदक घाल्यार नाक घाल्यार तितून जीव दी म्हाका दिसता इतली उलोवपा तुका थंयलां कित्याक तुका गरज नासली असली कॉन्ट्रोवर्सी करपाक आमकां केन्नाय तुजेर उलयलें तुगे कसले हेजेर उलयलें तूं आमगे देवाच्या सांता बॉक्साचेर उलयनाका तुका सदां एक पाट उलयलो आम होग रावले सेकेंड टायम उलयतो होग राव तेच म्हणपा ना कित्याक आम कोण तुगे हाताय बसोन हाय आम तुका देयत आहाय आमगे सांत आमगे इगोज तुका देयत आहा तुका देयत जाल्यार तूं सांग वी आर रेडी टू पे तुका जेन्ना आम देयत नाय तुगे पयशे कांय कोनाय हायनाय जाल्यार वी ऑल्सो पेईंग टॅक्सीस सो तूं कोण 300 करोड म्हणटा 350 करोड म्हणटा तूं कोण रे विचारपाक तूं विचारपा आहा तुगे जाल्यार तूं तुगे कितें तें कायद्यान बरें तुका अशें करून उलोवपा रायट ना सो डोंट टेक अस फॉर ग्रांटेड आमी सोसून घेवपा न्हय आनी म्हाका स्वता सरकाराक हांवें पयर जालें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक यू हॅव एश्योर्ड अस ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दॅट यू वील टेक एक्शन ऑन एनी वन हू स्पीक्स कम्युनल उलयता तेजेर तूं एक्शन घेतलो बट म्हाका कळना आज पासून 4 दीस जाले सीएम कितें एक्शन घेयना काय सो वी डिमांड जस्टीस एज गोवन्स एज कॅथलिक्स म्हूण खबर सोड न्हू क्रिस्तांव म्हूण खबर सोड एज गोवन्स कित्याक सान फ्रांसीस साहेब आख्ख्या गोंयकार आलो सो एज गोवन वी डिमांड जस्टीस एंड आय फील दॅट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा दोतोर प्रमोद सावंत यू वील गिव अस जस्टीस आमकां अशें करून रस्त्यार हाडनाका
गोंयचो तूं आख्खो गोंयचो चीफ मिनिस्टर थोड्या कम्युनिटीचो कसले एकूच जाती धर्माचो वो तुगे मतदारसंघाचो पुरतो न्हू तूं आख्खो गोंयचो चीफ मिनिस्टर तूं सो गिव अस जस्टीस आमी कोणाकूय भिवोन नाय आमी कोणें म्हाका दिसता कोणें कांगण गायलें नाय आमकांय मातशें तरी आमगेलें धर्म आमगेलो देव जात कात सांबाळपा आमकांय थोडी पट ताकोता आनी तुका आमी सांगूंक सोदताय प्लीज डोंट टेक अस फॉर ग्रांटेड आनी असले कोण तुगे लेंबडे कोणे चमचा हिंगा न्हू सगळे कोणें नाके गोंय आमकां कम्युनल कोताय ते वयत थिंगा देवाच्या धर्माच्या जातीच्या नांवार आमकां डिवायड कोताय तांकां तुका धोडे शिकोय नाल्यार तेमी बीजेपीच्या नांवूय पेडे केला एज अ चीफ मिनिस्टर यू आर ऑल्सो गोइंग टू स्पॉयल युअर रेप्युटेशन दीस थिंग्स हॅव नॉट हॅपन्ड बिफोर प्लीज डोंट टेक अस लायटली तुका एक देवान म्हणटा तुगे बीजेपी तुका पार्टीन एक हें दिला चीफ मिनिस्टर तुका दवरला तेजो तूं रेस्पेद सांबाळ आनी प्लीज आमकां जस्टीस दी देव बरें करूं इट इज नॉट अबाउट मी हांवें खूब वेळा आसा हांगा म्हाका दिसता दनपारच्या 3:00 आमचो बाब क्रूज आनी बाकीचे लोक जे गोंयकार आसात आज हांगा जो आयला तो प्रत्येक जाण गोंयकार म्हणून आयला हांव हिंदू म्हणून येवना हांवें गोंयकार म्हणून आयला कारण गोंयान सदांच आमी ल्हानपणासान पळयता कम्युनल हार्मनी इज द एसेन्स ऑफ गोवा ही कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न जेन्ना कोणी करता तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान एकठांय जावपाची गरज आसता आनी तें करपाक आमी आयला एक गजाल परत एकदां सांगून दिसता की कोणाच्याय बिलिफान तुमी बिलीव करना जाल्यार यू हॅव नो रायट टू क्रिटिसायज ऑर मेक स्टेटमेंट्स लायक वॉट ही हॅज डन आनी हॅबिच्युअल खंय तरी दिसता कारण परत तेच स्टेटमेंट करप परत इन्सायट करप टू स्प्रेड एंड टू ब्रीच पीस ऑफ गोवा गव्हर्मेंट शूड हॅव टेकन एक्शन इन दीस मॅटर इमिजिएटली आतां न्ही हे लोकांनी सांगपाची गरज ना कॉग्निजेबल ऑफेन्स आसा तेन्ना हे 3-4 दिसां पयलीं ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय आशिल्ले ताका अरेस्ट करपाक तांणी प्रयत्न करूंक ना ताका एब्सकॉन्ड जावपाक टायम दिला अशें आमकां खंय तरी दिसता कारण आज दीसभर जेन्ना लोक एजिटेट करताले हे ऑफेन्स सकाळी रजिस्टर करूं येताले सो आय फील एब्सोल्युटली गव्हर्मेंट इज प्रोटेक्टींग दीस गव्हर्मेंट भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती खंय तरी हातूंत भितर इनवॉल्ड आसा डिवायड एंड रूल पॉलिसी कारण जे विशय आयिल्ले आतां विशय आयिल्ले ते विशय आशिल्ले लँड यूज लँड कन्वर्जन जे विशय आशिल्ले ते अनएम्प्लॉयमेंट विच हॅज कम अप ऑल दीज इश्यूज वेन दे वर कमिंग अप सडनली एक टर्मोइल करता वर्टिकल डिवायड करपाचो प्रयत्न करता गोंयान हिंदू क्रिश्चन पयलीं मुस्लिमां भितर करपाक केलो हिंदू मुस्लिमां भितर करपाचो केलो मागीर ताणें आतां कॅथलीक आनी हिंदू भितर करपाचो केलो दीस इज समथींग रॉंग दीस इज बॅड फॉर गोवा बेटर गोवन वेकअप इरिस्पेक्टीव ऑफ द रिलीजन हें कोणाकय जावपाक शकता आनी हें चुकीचें इमिजिएटली ताका अरेस्ट करचो हे अशी आमची मागणी आसा आनी सरकाराक जर तो मेळना जाल्यार ते कितें म्हणटा ते सोड सांगचें की आमी कॅपेबलूच ना म्हणून आमचें पुलीस डिपार्टमेंट कॅपेबल ना म्हणून की एक मनीस पणजेसान गायब जाता एक मनीस जेन्ना पणजेसान गायब जाता आनी म्हाका याद जाता थोडे दीस पयलीं म्हाका पॉलिटिकली दे वर ट्रायंग टू अरेस्ट मी विदीन 15 मिनिट्स ऑफ रिजेक्शन ऑफ माय एप्लिकेशन पुलीस घरा आशिल्ले मडगांव आशिल्ले सगळे कडेन भोंवताले तेच पुलीस आतां कित्याक न्हिदल्या हो व्हडलो प्रश्न आज 2-2.5 वरां पुलिसांक कित्याक लागली ताच्या घरा वचपाक that MLA is leader of opposition and all of us had to call DGP and ask him why are you not arresting and then the teams are sent. This is the reality of Goa police and Goa government today. So I think that this is a cover up. This is incited. This म्हाका दिसता larger conspiracy परत एकदा म्हणटा government is involved in larger conspiracy to create breach of peace in Goa with the intent की attention divert जावचे real issues जे गोंयचे आसा ते पूण गोंयकार एकठांय जाला दिस इज द रिजन एंड यू कॅन सी इट हियर हांगा जे आज गोंयकार जाले ते गोंयकार एकठांय जाले आनी अशेंच जातले ते शूड नॉट तुमकां दिसता की वेलिंगकर अरेस्ट जातलो म्हणून पुलिसांक कापाजदाद आसा पुलीस जर कॅपेबल आसा आनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स ना जाल्यार 100% अरेस्ट जातलो आनी तो जर अरेस्ट जायना दॅट मिन्स गव्हर्मेंट इज इनवॉल्ड इन प्रोटेक्टींग आमी आमचे डिसिजन इज जे कॉल दिला कन्सर्न सिटीजन्स तांकां तेंको दिवपाक त्या खातीर आमी आयल्या तांचे बराबर आनी प्लस जेन्ना पुलीस एक्शन घेनासले तेन्ना आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन पर्सनली डीजीपी कडेन उलयलो आनी सांगलें तुरंत एक्शन घेवपाक जाय फर्स्ट ऑफ ऑल FIR हॅज टू बी रजिस्टर्ड एंड देन द कल्प्रिट हॅज टू बी अरेस्टेड आनी तेन्ना दे स्वॉंग इन टू एक्शन तांणी सांगलें हय आमी टीम धाडटा अरेस्ट करपाक सो ही इज continuously taking updates with the DGP. After that, whatever जे लिडरांनी कॉल दिल्ले बाय प्रतिमा आनी ताजे वांगडी आसा ते
ते डिसिजन कितें घेता ते ताजेर आमकां मान्य आसा. तुमकां दिसता की आयज वेलिंगकर अरेस्ट जातलो म्हणून? पळय, तूं तर म्हाका विचारशी कितें जावपाचें आसा तें आयज रातीक. ताका फुडें कोणें काडला? प्रमोद सावंतानूच काडला. गडबड करपाक, मायंड डायवर्ट करपाक. हें जें डिस्ट्रक्शन चालू आसा गोंयांत, जे जमनी विकले गोंयाच्यो, दे आर ट्रायींग द ट्रायड एंड टेस्टेड रेसिपी म्हणटा पळय ते वाद विवाद करपाक रिलिजनाच्या नांवार, वीच आयज पळय सगळे धर्माचे लोक आयले. हातूंत दाखयता की गोंयकारपण तांच्यान तोडपाक जावचें ना. गोंयकारपण हेज वन एंड दे वील ऑलवेज वीन. सो जाका फुडें काडलेलो ताका ते लिपयतले, पुलिसांक धाडटले आनी ताचे पयलीं ताका सांगतले तूं धांव म्हूण. हांव सांगता हें आमकां सकाळी पासून हेंच कळून येतलें. ताका लिपयलो सरकारान. प्रोबेबली तोच चीफ मिनिस्टरच्या बंगल्यार आसतलो आल्तिनार. Sir, as a MP, you have joined this protest gracefully. Any message for of this other ministers and all minority ministers who are there who have not? Who are minority ministers and MLAs? जे उडी मारलेली ते, they have no religion. For them, religion is money. They sold themselves. They betrayed the people. तांचेर कितें विश्वास दवर? तांचे उलोवचेच न्ही. तांचे उलोवन फायदोच ना. आमी आमचो कितें म्हणटा तो सेल्फ रिस्पेक्ट सकयल कित्याक हाडया तांचें नांव घेवन? आमी हांगा आयल्यावन आय हॅव नॉट कम एज MP, नॉट कम एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन. वी हॅव कम एज गोंयकार तेको दिवपाक, टू डिमांड जस्टीस. बट वेन इट केम टू using influence, that is the time leader of opposition rang up the DGP and forced him, you have to take action. You cannot have two different methods. थोड्यांक arrest करपाचे, थोड्यांक arrest करपाचे ना. There is no luxury treatment for such criminals. And that is why DGP promised him team धाडटलो ताका arrest करपाक. पळोवया आमी ताका arrest करचे पयलीं whether प्रमोद सावंत ताका लिपयता जाल्यार. So will this agitation not end till he is arrested? Whatever the leaders like Pratima and all, they gave the call. They कितें decide करतले. See, it has to evolve. These things, decision making is evolving every moment. कशें कितें जाता पळय तें. ते जर आतां रातभर जर रावले जाल्यार तुमी हांगा रावतले काय? ते कितें कॉल दिता पळय त्या प्रमाणे. And we will go by whatever generally what they decide. हे DGP, IGP सगळे जावं हे सगळे मरे हेंगेलो we should not take follow up from them. It is their duty to make sure that this element जे आमकां धर्माच्या नांवान डिवायड करपाक प्रयत्न जे करतात. This is not the first time. Few days back in Kankon, several places there were law and order situation. गोंयचे communal harmony पाड घालपाक एक सिस्टमॅटीक प्लॅन हो प्रमोद सावंत आनी तेगेलो सरकारान केला. जेन्ना हो प्लॅन केला, द मेन रिजन इज डायवर्जन फ्रॉम द रियल प्रॉब्लम दॅट द गोवन्स आर फेसिंग ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. पयरू ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळी, बींग द हायस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट ऑफ द अमाउंट ऑफ करप्शन, गोवाज क्रायम रेट्स, गोवाज रेप्स, हे सगळे आज ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीन जो गोंयकार एक हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हेजे स्पेशल आयडेंटिटी जे आमगेले सगळे पुर्वजां जे सांबाळलेले आनी खास करून गोंयच्या साहेबाक आख्खे जगभर लोक मानता, हिंदू भाव मानता, क्रिस्तांव भाव मानता, मुस्लीम भाव मानता. वॉट वॉज द रिजन फॉर क्रिएटिंग दिस स्पार्क, दिस इग्निशन? It is the right-wing outfits of the Bhrasht Jumla party that are basically full in play to divide our communal peace. Tenka जातीच्या नावान, खातीच्या नावान, धर्माच्या नावान हे राजकारण करपाचें आहा. कित्याक आमी गोंयकारांक म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा हें भ्रश्ट जुमला पार्टीचें करप्शन विथ द अमाउंट ऑफ कन्वर्जन्स, रेकलेस सेल ऑफ गोवा. हे डायवर्ट करपाक. इफ यू सी द सिरीज ऑफ द लास्ट 10 days, द पॅटर्न
they are not worried, but they want to erode the DNA of Goenkar. गोंयकाराचे जे ओरिजिनल DNA आमी भाव सगळे एकठांय हा म्हणून आख्खे जगभर फामाद. दिस इज आवर युनिक आयडेंटिटी. हुंय ना हुंय दिस हॅपन्स ओन्ली ड्युरींग द BJP रेजीम. आमकां डिवायड करपाक जातीचे नांवान खातीचे नांवान हे असले घातकी मनीस मुखार सोदता. घातकी मनशाक म्हाका दिसता देव कितें हांवें दाखयतलो. पूण the chief minister has to act. If you cannot act, you have to resign. You have to act in the interest of Goa and Goans. We have demanded that arrest should happen immediately. I personally spoke to the Director General of Police in front of the people, and he has assured after the affair that he would have been arrested. I don't understand, as Captain has said, whether this Velinkar is now in Mahalakshmi होते पणजे Mahalakshmi thing aha jala tingai choiche, because this does not happen without the support, and the ruling dispensation is supporting this because they want to divide the peace and divide the communities in Goa. So Mr. Velinkar has been regularly passing these comments and whatever and causing this disharmony among Goans and spoiling the peace. But with his arrest, will you be happy with his arrest or something? First of all, he has to be arrested. He has to be interrogated. That who has allowed him and who has basically told him to make this statement. Exactly. Everything, his phone, his cell phone, his calls, everything needs to be confiscated. To whom he is speaking and who is giving him these instructions. Because I believe that Velinkar is just a small non-state actor. There are several other big sharks in this. ये बिग शार्क पर शेड्डे कसे थोडे आमदार आज भोंवता. शेड्डे कसे ह्या BJP सरकाराक सपोर्ट करता. I challenge them. Come out and show if you are really interested in the interest of Goa. Who is speaking against the government in the ruling? कोण उलयता? कोणूच उलयना. तर म्हाका दिसता की this is just a plot, and we Goans, I give a call to all the Goans. आमचे बाय प्रतिमा जावं सगळे हिंगा, they were responsible. They were there from 3 o'clock in the police station. Why have the people to come? This is a duty of the police. This is a duty of the Home Minister. This is a duty of the Chief Minister to make sure that all our brotherhood is protected. Every time we have to come on the roads. And for what? Why will a particular section or why will the minority? It happened even in Kankon. It happened in Kunkolim in my constituency, where the president of the masjid was hit with a bat. It took them time to register the FIR. So what sections have then put? Community gender divide kota. These are very serious. It is a criminal section, and we will not tolerate this. CM call try See, I have called the Director General of Police because it is the duty of the police, and the police have told me that they would send a team to his house. In wherever he is, huicha golin to aha, teka bayar kadpachi garoz aha, ani he has to be probed as to who is giving him the dictation to do this criminal mischief. Are you happy with the police, whatever the... We are not happy, that is why we are on the road, you know. Otherwise I would be on the street. सांगू सोदता की आमी 3 हे स्टार्ट केल्ले 3 आनी आतां रातची 1 जाल्ली आसा. सुमार 10 वरां पास जाल्ली आसात. 10 hours. People are hungry, people are tired, people are frustrated, people are agitated, they are very tired. So I feel that because there are so many senior citizens here, there are so many youth, there are kids here, youth here. So I don't think that the government is serious about arresting him, because I'm sure as they'll use this as an excuse, because law says that he's a senior citizen and that you cannot go beyond certain hours. So त्यांनी आमकां फोटोन दवरलें 3 साकून FIR कोत्ता म्हूण आमकां उतर दिलें. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, हांवें ड्राफ्ट केल्लो 5 सेक्शनां लायिल्लीं तेजेर. इनसाइट कोत्ता म्हूण, प्रो कोत्ता म्हूण, हेट्रेड, एनिमिटी बिटवीन द रिलिजन्स and not mistaking even this thing section लायला हुंचे तें कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब कोत्ता म्हूण. पूण पळोवपाक गेल्यार लास्टाक बोलतेंच केलें. हांवें तांकां सिग्नेचर्स दिल्ल्यो. हे हजारांनी जे लोक येयल्ले आसा, हजारांनी 3 वरांचेर हांवें स्टार्ट केल्लें. तांचें नांव, तांचे वाड्याचे विलेजाचें नांव, कॉन्स्टिट्युन्सीचें नांव आनी तांचे फोन नंबर घेवन सुमार तेन्ना 6 o'clock 8:30 सिग्नेचर जाल्ले
आतां खंय तरी आमचे 1,500 पावल्यात आनी तरी पासून पळोवपाक गेल्यार बोलतेच जालें आनी एक बारीक सेक्शन लायलें which is not at all, tomorrow morning only can get a bail. Our demand was to arrest, but look at this, how adamant CM of Goa has become. They've really proved that, because Velinkar is having the DNA of RSS. RSS blood is infused. So now it's clear, sarke clear zalli asa, ki CM doesn't mind thousands of people, Goans, irrelevant of the caste, creed and religion, it may be Hindu, Muslims or Catholics who are here for last 10 hours demanding his arrest for hurting the sentiments of Goinkars, not only minorities, because Goizo Sahib Soglang Lagta, CM Dikun Voita Dinga 3rd December. Now itle sangu sotta CM has dakon dila that he is more interested in safeguarding one RSS guy and tene sogle Goinkarank eyes void udille asa. आता ते फालतू एक FIR केला एक सेक्शन घालून आमकां ते नाका आमकां तेजे अरेस्ट जाय आतां लोक हांव पयले लोकांक देव बरें करूं म्हणटा हांवें आतांच सांगलां कोर्ताली साकून नुवें साकून कुर्तोरी साकून मागीर वास्को साकून दाबोली साकून बेनावली साकून नावेली साकून वेली साकून मागीर तुजे फातोर्डा साकून मडगांव साकून कुर्चोरे सावड्डे सांगे काणकोण ते आनी ऑफकोर्स नॉट फॉरगेटिंग कुंकोली एंड ओल्ड गोवा देखून नॉर्थ गोयचे लोक आयले म्हणजे एक उल्याचेर तुमी आयल्या हांव इतलेंच म्हणटा तुमी दाखोवन दिलां की वॉट आमचो गोंयचो साहेब मिन्स टू अस एंड वी आर गोवन्स फर्स्ट एंड वी कॅनॉट बी डिवायडेड आनी बरे शिस्तिकायेन बरे अंडरस्टँडींग वे पीसफुली वे आयज आमी प्रोटेस्ट केला आय वूड लायक टू से दॅट फॉर रायट नाव बिकॉज ऑल नीड टू गो होम एंड टेक रेस्ट नीड टू बी फ्रेश इले न्हीद घेयात तुमी बिफोर 10 o'clock suppose Velinkaraक arrest Konnat by tomorrow morning 5th October Velinkar is not arrested by 10 o'clock before 10 o'clock I am appealing to all my Goan brothers and sisters एक दीस sacrifice करात कित्याक नाल्यार आमी आतां सोडले जाल्यार तांकां नेट येतलो आनी communal disharmony जातली आनी Goa is already on the verge of second Manipur. I don't want this division of politics. I don't want this division to happen between the caste and religions. So I'm appealing. It's now or never. It's now or never. आमकां नाका ते provocation inside केले. So मागता सगळ्या कडेन सुसेगाद घरा वयचे लोकां वयचे देव बरें करूं तुमी आयल्या म्हूण The fight is not over. The fight is on. It's just begun. I'm thankful to the leader of opposition. I'm thankful to the captain, MP of South Goa. म्हाका दिसता खंय तरी सावथ गोंयान तांकां थापट दिला BJP. कित्याक आमचो काँग्रेसाचो जो कॅन्डिडेट आसलो एलायन्साचो कॅप्टन विराटो मनी पावर आनी चिकन सोऱ्याचेर लोक भुल्लले नात पयशांचेर भुल्लले नात सो तांकां खंय तरी भिरांत पडल्या आनी इतले रॅम्पंट हातूंत हो डिस्ट्रक्शन जाता आमचे दोंगर आमची रानां आमची शेतां सगळीं चोरपाक लागल्यात सगळे इनजस्टीस जावपाक लागला तर खंय तरी डायवर्ट करपाक ही नाटकां स्टार्ट केल्लीं आसा आनी सिद्ध जालां की ही इज अ पपेट ऑफ BJP ही इज ताका अजून 4 दीस जावन तुका अरेस्ट करना जाल्यार आयज कोडून येयल्लें आसा की ताका ताचे मास्टर्स आर टेलिंग हिम एंड दे आर प्रोटेक्टिंग हिम सो हांव मागतां सगळे कडेन फाल्यां बिफोर 10 o'clock समज आमकां ताका अरेस्ट केला म्हूण खबर येना जाल्यार म्हजो एक उलो आसतलो परतून तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक तुमच्या फ्रेंड्सांक तुमच्या नेबर्सांक सगळ्यांक घेवन 10 वरांचेर मडगांव पुलीस स्टेशनांत येवपाचें म्हणून